मडगावचो SGPDA होलसेल मार्केट सध्या वादात सापडला। रेटी वाडिल्ल्यान गोयच्या नुस्तेकारांच्यो तकल्यो बऱ्योच तापपाक लागला। SGPDA होलसेल मार्केटात दादागिरी चल्ल्या, जबरदस्ती करून पैसे घेतात। गोयच्या नुस्तेकारांक पिळपाचे काम चल्ला, हे कसले करप्शन असो खोचक प्रश्न गोयच्या नुस्तेकारांनी सरकाराक केला। पळयात पुराय बातमी। आम्ही मडगाव SPDA इल्ले हाली आमचो जो इश्यू जो नुस्तेकारांचो आहा तो होलसेल मार्केटाचो हाका लागून हे आमी चेअरमॅनाक आनी मेंबर सेक्रेटरीक उलोवपाक येयल्ले। आमी जेन्ना येयले तेन्ना ते नासले, एबसेंट आसले, ते कमिटमेंट आनी खूंय आसलो पण इमिजिएटली आमी कितें एक डिसिजन घेयले आनी आमगेले ऑनरेबल MLA विजय सरदेस बाबाजी उलय गेले आनी सगळे जे प्रॉब्लेम जे इंकीत जाता, आमकां कसलो हॅरेसमेंट जाता ह्या होलसेल मार्केटान आनी टू SPDA हेजेर हो आमी सगळो हे प्रॉब्लेम विजयक सांगलो। विजयक खबर आहा आनी विजय आयकोन जाणा, पूण हे आयज सुटावे कोत्तले कशें सकाळी 10 वरांचेर देखून येयलो ते आज पासून आमी 1 वर 1.5 वर 2 वर जाले आमी हिंग आसा। आमकां हो जो हॅरेसमेंट आयज जो आमच्या होलसेल मार्केटान जाता तो आमकां सॉल्व करूंक जाय। आमी मेंबर सेक्रेटरी रावले आनी आतां मेंबर सेक्रेटरी कडेन आमी उडयले आनी फायनल डिसिजन हे घेयले। तसोच चेअरमॅन ऑफ SPDAचो दाजी बाबा ताकाय फोन केलो आनी ते कडेन फोनाचेर आमी उलयले। आमचो हॅरेसमेंट जो कितें जाता, दादागिरी चलता ह्या हितून मार्केटान, एक्सटॉर्शन करता, जबरदस्ती करून आमकडच्यान पयशे घेता। हे आयज आहा 150 रुपया तेंचे आहा, तितूले आतां तेणे 300 रुपया घेता, कोणा 600 रुपया 1000 देखून हेजेर पावता। अरे आमकां करप्शन हे कसलें, हे कितें चल्लां? हेका लागून आयज आमी येयला आनी मेंबर सेक्रेटरी कडेन चेअरमॅना कडेन उलयल्या आनी 10 तारखेर एक मिटींग आमी फिक्स केल्या। तेजे पयलीं आमी सगळे बरोवन ताका दितले, वॉट आर द इश्यू कितें आहा ते सगळे बरोवन दितले। नुस्तेकारांक आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता तेवूय बरोवन घेतले। जी आपली एक बोटकार भयण मोटरसायकलीचेर नुस्तें घेवन येता तेका देखून ते 150 रुपया 300 रुपया टोटल दिसा 600 रुपया तेणी दिल्या। हे कसले आनी थंय जाले गोंयकारांकूच हॅरेसमेंट आनी गोंयकारांक खूब प्रॉब्लेम हे 2 वर्स जाले हे टॉर्चर जाता न्हू जे आमचे फिशरमॅनाक आमी चड सोंसिले आता। इट इज ओवर द लिमीट। सो देखून आज आमचे हेजे चेअरमॅनाक SPDA चेअरमॅनाक तो मेळोंक ना, पूण मेंबर सेक्रेटरी थंय बिचोली आहलो तो लेट जाला तरी आसतना 2 जाली पूण रावले आमी 10 गेल्ले ते। पूण इश्यू कितें आतां जे आज मार्केटांक 150 आहला ते डबल गेल्या, तेचेर रेजोल्युशन ना कांय ना। आमी तेज्यान पयले आमचे फातोड्डाचे MLA विजय सरदेसाईक मेळोन येयले, तोय ते बोर्डांक आहा, तेणे आमकां दाखयल्या ती कॉपी। देर इज नो रेजोल्युशन टेकन, रेजोल्युशन घेतला इनक्रीज खंय रिटेल मार्केट, पूण होलसेलाचेर ते गडबडीन हे लुटूंक लागले। तशेंच थिंगा फायन मारूंक लागले आमी, पण बोटकार ते उदक पडलें जाल्यार तेचेर फायन मारूंक लागले। आनी आतां 150 रुपया व्हरो आहा ते 300 गेला, पूण टिकीट जाला व्हडली गाडी घेवन येयली जाल्यार 500 रुपया। सो थिंगा मिनिमम 1,500 ते 2,000 कलेक्शन आमचे बोटकार तशेंच ह्यो धाकटे मोटरसायकलवाले तेय वयताय, तांकांय 600 रुपया जाला। सारके लूट मार, रिसीट दिना, रिसीटूय दिल्या मागल्या दिना। नुस्तेकार जे आहा हे गोंयचे नुस्तेकारांक SGPDA मार्केट होलसेल मार्केटा कडेन तांकां एक्सटॉर्शन करून तांकां पिळटात ही तांची कंप्लेन आहा। आनी पिळटाक 2 एजन्सी पिळटात, एक म्हणटा तो SPDAचो कॉन्ट्रॅक्टर आनी दुसरो म्हणटा तो म्युन्सिपालिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर। आतां नुस्तें गोंयकारांक गरजेचें म्हणटकच गोंयकारांक थंय हाडप आनी पिळप हे सरकाराची नवी टॅक्नीक जाल्ली आहा। आनी हो इश्यू खूब कडेन आयला, हे गोंयचे नुस्तेकारांक आज हाडला इश्यू। हाजे पयलीं होलसेल ते कोणते होलसेल ट्रेडर्स असोसिएशन म्हणून आहा तांणी हाडिल्ले, तेय म्हणटाले की आमचे कडेन एक्सटॉर्शन जाता। सो आतां हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक म्हाका दिसता की एक PDA और एक म्युन्सिपालिटी हें करूंक शकना। आतां 150 रुपयाचे 300 रुपया केन्ना जालें? हांव जाल्यार त्या मिटिंगेक ना, कित्याक म्हजे जो रिकॉर्ड दाखयता 10 जानेवारी 2025 तेन्ना डिसिजन घेतला ते रिटेल मार्केटाचेर, होलसेल मार्केटाचेर डिसिजन कांय म्हाका जाल्यार दिसची पडना। मेंबर सेक्रेटरी आहा दिवचले, तो येता म्हणजे 1.5 वर लागतले। म्हाका दिसता मेंबर सेक्रेटरी नवो आहा, ताकाय व्हडलो इश्यू खबर ना। म्युन्सिपल चीफ ऑफिसर आहा तो मदीं झिरकला
आनी राजकारणा खातीर गोंयचे नुस्तेकारांक पिळून खातले आनी हे जर पिळून खावंक जायना जाल्यार हांव कलेक्टरा कडेन उलयलां. This is a district administration issue. There has to be coordination and there cannot be double taxation. Double taxation is illegal as per law. ते जर हायकोर्ट फाल्यां मूव केलो की आमकां हांगाय पयशे खाता आनी थंय पयशे खातात आनी जो मनीस नुस्तें घेवंक येता ताजे कडच्यान पयशे अशाच भशेन जर घेता आनी हे जर गुंडागिरी जाता जाल्यार म्हाका दिसता हायकोर्ट मॉनिटर्ड working of the wholesale fish market is what they will demand. And they have got the right to go in a public interest litigation because it has become a mess. There is no control over the wholesale market. आणि आता इन हेस्ट ते हँड ओवर करूंक सोदतात आनी SPDA ती हातान घेवंक सोदतात. ताजेर ती नुस्तेकार काडल्यात, ते नुस्तेकार गोंयचे न्हीच. ते नुस्तें काडलां तातूंत कोण विसवण ना, तामसो ना, पालू ना, शेवटो ना, सुंगटां ना, कांय ना. तातूंत आहा पेंग्वीन, डॉल्फीन आनी किलर वेल. ते पसून गोंयाक कांयच खंयचेच कनेक्शन गोंयाक तातूंत ना. सो हांवें आज मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलां की तो म्युरल म्हाका चेंज करचोच पडटलो कित्याक एटलिस्ट दिसता तें तरी सारकें दिसूंक जाय आमचे फातोर्डा मतदारसंघात दिवची अँड शी हॅज टू कन्सिडर दीस एज अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इशू. कलेक्टरान कितें सांगलां ती म्हणटा आपूण घेता, तूं आपल्या कडेन एक रिप्रेझेंटेशन ती परां मेरेन करता. काय सर तेंच्यांनी एक रेट थारायिल्लो आसा तो आमी असो म्हाका हांव चॅरमॅन म्हणून बदलूंक शकना, तो ऑथॉरिटी कडेन घालचो पडटा आनी तांचो जेन्ना रेट हांव चेंज करता तेन्ना बाकीचे लोक आसात तांचोय विचार करपा जाय, ते कितें म्हणटा ते विचारांत घेवपा जाय. सो एक तर्फी हांव हें जावपाय ना. त्या खातीर परवा हांवें तांकां मिटींग आपयली ते मेळटूच कितें सविस्तर डिस्कस करता आनी हांव ऑथॉरिटीक अशें म्हणटात कित्याक SGPDAचे बी आसात आनी म्युनिसिपालिटीचे बी तुगेले हे करतात. आमी SGPDAचे आमी म्युनिसिपालिटीचे हद्दीन आमी वचता. फाटीं तो इश्यू जाल्लो आनी तो सेटल जाल्लो. आमी हांगचे आमदार दिगंबर बाब आनी विजय सरदेसाय दोनूय आमदारा कडेन हें करून आनी आपलो हक्क तांकां कळ्ळी आनी ते आतां आमच्या हद्दीन फिरयना. सो दोनूय मिक्स हें जायना. आमच्या हद्दीन आसा ते आमी घेता, तांच्या हद्दीन आसा ते घेता. आनी हाचे बद्दल केन्ना जातले निविदा केन्ना येतली तुगेली सोंपो आमी 7 दिसांचो टायम मागला. 7 दिसां भितर आमी हाडपाक वयता. कालूच हांव डिस्कस केला आनी ह्या 7 दिसां भितर ती निविदा चड करून भायर येता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.